पंकज राय हांगा क्युनीत रावता, वयर रावता फर्स्ट फ्लोरार। आनी हांव म्हाजी बायक हांगा पार्क करता सद्दां। आनी म्हाजी बायक 2-3 दीस जाले स्टार्ट जायना हालीं। हांगा पार्क करून कवर करून हांव डॅडील बायक घेवन कामार वयतालो। आनी ह्या सकाळीं कामार गेलो, ते लक्ष दिवना जालें बायक आसा काय ना म्हणून। आनी हांव दुसरी बायक घेवन गेलो। मागीर मामीचे फोन येयल्ले की थंय चोरी जाल्या, बायक कोणाली, तूं येवन मातसो पळय म्हणून। आनी येवन पळयत जाल्यार म्हाजीच बायक ना जाली। आनी तो म्हाजो फ्रेंड आहा गणेश, तेजी CCTV आले, तितून तेणें पळयलें, तेजी पयलीं गाडी चोरी करपाक यत्न केलो आनी तें जावना म्हणून म्हाजी गाडी घेवन गेलो तो। आनी म्हाजी गाडी घेवन गेलो आनी ती गाडी स्टार्ट जायना म्हणून थंय मुखार बंद पडून आली ती। हांवें मागीर तेन्नाच पुलिसेक फोन केलो। पुलिसे फोन करतकच म्हाका PCR चो कॉल येयल्लो। PCR येवन सगळी डिटेल घेतली आनी ते मागीर म्हणपाक लागले आमी मातसो रावंड मारून येता। ते म्हळ्यार तेंच्यांनी इन्फॉर्म केलो आमकां की गाडी मेळ्ळ्या तुजी, येवन पळय म्हणून, आयडेंटिफाय कर। वचून पळयत जाल्यार गाडी म्हाजीच आली। आनी आतां गाडी थंयच हांवें फ्रेंडागेर लॉक करून गेला। आतां पुलीस स्टेशनार वचून कितें कंप्लेन करपाक तें करतलो। म्हजो नांव गणेश, म्हजो हांगा पेट शॉप आसा। हांव मॉर्निंग लायक 8-10 कितें हांगा पावलो। पयल्यार म्हजो कारीचे फाटल्यानचो डोर ओपन आशिल्ले। ओपन आसा म्हणून हांव मातशें CCTV चॅक करपाक लागलो, कितें भुरगे बी काडलेले आसता म्हणून। पयल्यार 2 सुमार कोण येवन न्हू तेजे फाटल्यानचो डोर ओपन करून मागीर ते भितर म्हणल्यार चोरी करपाक ट्राय केला, वायरी बी कट केला अशें। मागीर ते जावंक ना। ते मागीर हांगा फाटल्यान आमचें एक एक्टिवा आसा, ते मागीर तेजे डिकी ओपन करपाक ट्राय केला, म्हणल्यार हॉरिबली म्हणल्यार अशें काडपाक बी ट्राय केला, तेही जावंक ना। मागीर हेंचे हांगा बुलेट दवरलेले, ते कवर आशिल्ले, ते कवर काडून तेणें मागीर हँडल लॉक नाशिल्ले ते स्टार्ट करपाक ट्राय केले, ते स्टार्ट जावंक ना। मागीर ते कितें केलां, तेणें दुखलोवन हांगासून डायरेक्ट घेवन गेला। मागीर म्हाका तें कळ्ळें, मागीर तांकां हांवें सांगलां सगळें रिपोर्ट दिवन। आतां तें पळोवपाक जाय, कित्याक डेली हांगा म्हणल्यार रातचे खूब अशें हें जाता, हांगा कोण म्हणल्यार चड पळयना अशें। ते मातशें हांव मागता कितें करपाक जाय म्हणून। तुजी CCTV पळयतना तुका कळ्ळें दुसऱ्याची गाडी चोरी हय हय, कितें म्हणल्यार आमचे डोर ओपन आशिल्ले काराचे, ते CCTV हांवें पळयल्यार हेंचे गाडीच ना हांगा। मागीर हांवें डायरेक्ट तांकां इन्फॉर्म केला अशें अशें तुमची गाडी कोणी रॉब केला म्हणून। मागीर हांवें तांकां CCTV हे दिला। लोकांक कितें सांगूंक सोदता तूं सद्याक? तेच सांगपाक जाय, कित्याक तेंचे व्हॅल्युएबल गाडी बी पार्क आसता हांगा। कोण म्हणल्यार चड जाता हांगा, अशें चोरी बी जाता, कोण आजून हें करूंक ना अशें। पळया कितें जातलें म्हणून।